दिसांनी तुमी आयकलां जावं बरो आमच्या शेजाराय आमच्या भोंवतणी जायतीं जाणां जीवघात करतात. कित्याक जीवघात? तूं देदस्पोर जाल्ल्या वेळार सोरस्पोर तुका कोण म्हूण कळना नासल्या वेळार तूं जीवघात करताय. सोरस्पोराक वळख काडलो देदस्पोर जाल्यार जीवघात करिना. कित्याक सर्वांनी सगळ्यांनी सोडल्यारी सांडल्यारी तांकां ताजो निराकार केल्या रे, तिरस्कार केल्या रे. एकलो आसा कोण? कोण आसा? जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपय आनी कोणूच ना भाव म्हण, आनी कोणूच ना. खंयचो सांत सांतीन मोरी कोणी येवची ना तुका बचाव करूंक. तूं पातकी म्हणून खंयचो सांत तुका बचाव करूंक येवचो ना. तूं पातकी म्हणून तूं निराश जालाय म्हणून देदस्पोर जालाय म्हणून खंयची सांतीनी तुका बचाव करूंक येवची ना. पूण एकलो आसा, एकलो आसा धांवन येता. आदल्या आपल्या वेचीक पुताक पळोवन पळय धांवन आयिल्ल्या बापा आई बरी. तुका आनी म्हाका आमकां आरोन धरूंक, पोटलून धरूंक, उमो दिवंक, किस दिवंक. देखून तुजें जिवीत जर तर हाच्या पयल्या वचपांत आमी एकादो इसायाच्या बुकांत वचप 40:3-16 पळय आनी विस्तार दर्यांत खंय वेचें, कितें करचें म्हूण कळना. न्ही आरण्यांत वाट दिसना. तसली परिस्थिती तुज्या जिवितांत आयल्या रे. ऐका देवाचें उतर कितें म्हणटा. Isaiah 43:16 सर्वेस्पोर दर्यांतल्यान रस्तो करता. आतां दर्यो म्हळ्यार कितें? हांगा सर्वेस्पोर तुज्या जिवितांत एक दर्यो उपजला तर दर्यो समजता? दर्यांत वाट आसा, दर्यांत रस्ते आसा, ते मारोग आसा. दर्या मदें आसल्यार मुडला खंय, पाडला खंय, बडगा खंय, तेनका खंय म्हूण दिसता. देखून लायट हावस दवरतात. रातीक लायट म्हणी पळोवन त्या कितें डायरेक्शनाचेर येवन दित म्हणून. म्हळ्यार तुजें जिवीत एका दर्या बरी जालां, विस्तार दर्या बरी. खंय वेचें, कितें करचें म्हण कळीत ना. सोलवालाय तूं. असलीच परिस्थिती म्हाका येयली 2009 इसवेंत. असलीच परिस्थिती आयिल्ली म्हाका. नातलीं कोणी कुटुंबादारां, नातलीं कोणी सैरी दैने, नातलीं कोणी शेजारी, नातलीं कोणी ती वर्सां देवाचें उतर देवून जशी वळख दिल्ली, भावार्थी, भक्त, आदारची, भाव भयणी कोणी नातली. आनी त्या वेळार उक्तान सांगता हांव तुमकां, म्हाका धरून व्हेल्ल्या वेळार कोणी येवनात, आमच्या घरचीं कोणी येवनात म्हाका सोडून हाडूंक. सोम्याच्या कोणांत आसलें आयिल्ली रातारात. आनी त्या वेळार फाटीं आयिल्ल्या उपरांत म्हाका सगळ्यो गेटी बंद जाल्ल्या वेळार दिसांनी रात वावर करना हांवें ते उबारलेले त्याच जाग्यार म्हाका एंट्री नासलेल्या वेळार हांव 10 दीस रिशिवानांत मागण्यांत आसतना बेश्टेंच न्ही भाव ही कंतार अशेंच आपशेंच हांवें घडोवंक नात. हर एक कंतार म्हज्या अणभवांत, म्हज्या कश्टांत, म्हज्या एकसेपणांत, म्हज्या निरासपणांत, ह्या म्हज्या संतोशांत, जी संतोशान भरल्यान ती संतोशांत, ती दुखान भरल्यान ती म्हज्या दुखांत. हर एक कांतार काळजाच्या गुंड्या येतान ते उपजला. आनी त्या 10 दीस हांव थंय रिशिवानांत हांव थंय मागण्यांत आसतना म्हाकाय दिल्लें उतार हेंच जेजून म्हणलें उतार, तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. आनी त्या दिसतान हांव ताजें काम करना आसा, तो म्हजें कामां हर एक काम करनच आसा. खंयचें काम बाकी उरोवंक ना, उराना.